बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मुजेर आयिल्ले कश्ट म्हज्या बोऱ्याक आयले, कित्याक सर्वेस्परा हांव तुजे कायदे शिकोवंक पावलो. पळय मोगाचे न्हू, सोमया जेजूच्या पांया तळा आमी येता आसतना आमी देवाचे कायदे, देवाची ती बुधबाड, देवान दिवची आशिर्वाद आमी जोडूंक शकता. तर बोपय सक्रामेंतांत सोमया जेजूक आमी स्वागत करया आनी गावया हें गीत. तुजे मुखामळ हांव पळोवंक आशेतां, तुज्या हजरपणांत हांव जियोवंक आशेतां. ये 18 पेज नंबर 26, पेज नंबर 28, कंतर नंबर ये 18. तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतां, तुज्या हासरपणान जियोवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या, तुजे मुखामळ पळोवंक आशेतां. तुज्या हासरपणान जियोवंक आशेतां. सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां. ये सोम्या ये काळजान म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. काळसा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळसा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. अस्कत कायंत बळवून तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुसयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायंत बळवून तूं जाताय. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयताय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस्व आमचे सोम्या समर्पिता. केदें वरतें भाग आमचें सकाळीं उठतस आमच्या सोम्याचो उगडास आमी करचो. सोम्या काळजांतान उलो मारचें. गुड मॉर्निंग जीसस, गुड मॉर्निंग आबा फादर, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, गुड मॉर्निंग ट्रायन गॉड. सर्वेस्परा देवा तुका नमान करता, तुका प्रणाम करता. तुजे थंय एक नवो दीस पळोवचे भाग तुवें फोव केलाय. कितलेशे जाण काल राती न्हिदोंक गेल्ले, मरण पावल्या, पूण तुवें म्हाका जिवन दवरलाय. आयचो दीस हो अपूर्व हेचो सोनवराचो दीस, मरियमाच्या खातावीण काळजा समर्पिल्लो दीस पळोवचे भाग फोव केलाय. सोम्या
तुका जावं अर्घ आनी हकळा सासनाच्या सासना कितलो आमचो तूं मोग करताय देखून तुवें आमकां सुरातशी सांबाळ्ळाय सर अवघडांतले सर पिडे चिडेंतले सर अनवरांतले दुस्मानाच्या हातांतले माराणांतीक पिडेंतले सर तराच्या तातवरांतले तुवें आमकां निवारलाय आनी आज सोनवाराचो दीस रेतेरेचो दीस दैवीक रेतीर मंदिरांत वय तुजें उतर आयकून तूं आमकां फोव करताय तुज्या उतरांत जियोंक आमकां फोव करताय तुज्या उतरांत ते आमकां बरी भलायकी दिताय सुटका सोडून दिताय जिविताचो संतोष दिताय समाधान दिताय दादोसकाय दिताय सगळ्यां भोगसूंक कृपा दिताय देवसराच्या सैतानाच्या हातांतले तूं आमकां सोडयता सर शिरापांतले तूं आमकां राखताय तुजें मुखार मळ पळोवंक हांव आशेतां सोदना पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कश्टा नश्टा वेळार कृष्णा नश्टा वेळार आधार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुदारा तूं बक्षिताय काकुळदारा तूं बक्षिताय पिडे शिडे वेळार म्हाका तूं पावता कश्टा नश्टा वेळार आधार कश्टा नश्टा वेळार आधार तूं जाता म्हजी पातकां सगळीं म्हजी पातकां सगळीं आपणाचेर घेता काकुदारा तूं बक्षिताय काकुळदारा तूं बक्षिताय आराधन तुका सौम्या आराधन तुका दिंब्येर पडोन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवणदारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता कळसां मना आमची तुका भेटयता सर्व आमचें सौम्या समर्पिता कळसा मना आमची तुका भेटयता सर्व आमचें सौम्या समर्पिता हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, alle, Alleluia. Alleluia, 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 Adonai, El Gibor, Jehovah Jireh, Yahweh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Praise the Lord, Hallelujah. मग जनो आज आम्ही नियाळ करूया एक विशेष विषय कष्ट जायना ये नष्ट तुम्ही एक पोटी म्हणा कष्ट जायना ये नष्ट कष्ट जायना ये नष्ट कष्ट आसात गे तुमकां आसात गे तुमच्या जिवितांत म्हज्या जिवितांत आसात ह्या संवसारांत जियेत आसतना म्हाका जेन्ना कष्ट नातलो समस्या नातलो अनवरां नातलो पिडा शिडा नातलो ह्या एक ना जाल्यार एक तराचे दगधवणी नातलो मनीस ना पूण देवाचें उतर म्हणटा कीर्तनाच्या बुकांत 119 अवस्वर 119 वर्स 71 वळ 70 आनी 1 अशें म्हणटा म्हजे कश्ट म्हज्या बऱ्याक आयले तांचे वरवीं सोरेसरा तुजे कायदे हांव शिकोवंक पावलो म्हजे कश्ट म्हज्या बऱ्याक आयले तांचे वरवीं सर्वेस्परा तुजे कायदे हांव शिकोवंक पावलो मोगाच्यान कश्ट जायना ये नश्ट नश्ट म्हळ्यार आमी जाणा मोगाच्यान होगडावचें सांडून घालचें या पयस करचें जर तर म्हज्या बोल्सांत दिल्ले पयशे आसात परतून परतून हांव आपूण पळयतां ते पयशे आसात की ना म्हणून हातांत ते पर्स आसल्यार तातूंत पयशे मात न्ही दुसरें कितें बरें मोलादीक वस्तू आसल्यार परतून परतून आमी जागृत करता की ती पर्स ती वॅलेट
ते पयशांची थैली भायर घालून नजो म्हणून जर तर हे भांगाराची मुदी आसा आमी जागृत करता जर तर हे भांगाराची चेन आसा ती आमी जागृत करता म्हज्या भयणीन म्हाका एक भांगाराची चेन दिल्ली हांवें तिका उपरांत फाटीन दिली कित्याक म्हळ्यार म्हाका भांगाराची चेन घालून संवय ना परतून परतून आतां हांवें खाण दवरची आनी उपरांत म्हाका थोडो आसतना हांव खंय दुसऱ्या जाग्यार गेल्ल्या वेळार हांव थंयसर सोडून आयल्यार म्हणून म्हाका भिरांत दिसली देखून ती होगडायना म्हणून हांवें म्हज्या भयणीक फाटीन दिली म्हाका आमचे मोलादीक वस्तू आमकां नश्ट जावचे नाका ते होगडावचे नाकात पूण म्हाका न्हू आयचो विशय जावन आसा कश्ट नश्ट जावन नजो आमी कश्ट होगडावन नजो वाव कित्याक कश्ट होगडावन नजो म्हाका न्हू ह्या दिसांनी एक भाव हांगासर येवन साक्ष दिता ताच्या जिवितांत व्हड कश्ट आयले ताजी पतीन मरण पावली 4 जाणां भुरगीं पतीन मरण पावली तो म्हणटा पतीन मरण पावली एक व्हड दूख म्हाका व्हड कश्ट म्हज्या जिवितांत पूण ते कश्ट म्हज्या बऱ्याक आयले म्हणून दैवीक रेत्री मंदिराक येवन रेतीर केल्या उपरांत हांव जाणा जालो हांव निराश जाल्लो देदेस्पर जाल्लो जीव घात करचें म्हण चिंतलें आनी हांव डिवायन कॉल सेंटराक आयलो आनी थंयसर रेतेर करता आसतना म्हजेच सुखी म्हजी अस्कत काय हांव जाणा जालो हांव जायतो सोरोप येतालो हांव म्हज्या बायलेक समजनातलो बायलेक मारूंक येतालो बायलेक गाडी शिराप दितालो सांगतालो सयत ती मेल्यार बरी आसली म्हणटालो आतां ती मेल्या उपरांत हांव जाणा जालो तिचो महत्व तिची श्रेश्ठता ती कितली म्हजी जतन घेतली कितलो म्हजो मोग करतली कितल्या आपुरब्यान घर सांबाळटली कितल्या आपुरब्याच्या भुरग्यांक तिणें जल्म दिला कितल्या आपुरब्यान तिणें ल्हान व्हड केलां मात न्ही ती आज मरण पावल्या ती देवाची मांडावळ देवातान आयिल्ली तिणें देवा लागीं फाटीं वचोंक आसा आनी ह्या वरवीं देवान म्हाका म्हजें मिसांव स्पश्ट केलें हांवें ह्या संवसारांत जियेतना म्हज्या भुरग्यां खातीर हांवें जियेसय भुरग्यांक बरें शिकप दिवन बरें नडतें शिकोवन भावार्थाच्या उजवाडाच्या वाटेन तांकां एक बरो फुडार दाखयची तें मिसांव हांवें जारी करचें देव म्हाका ह्या संवसारांत जिवंत आसता पर्यंत हांव सोरोप पियेना म्हण निर्धार घेतलो ह्या संवसारांत जिवंत आसता पर्यंत हांव तेदना मिसाक वयतालो घरांत आमोरी तेर्स करतलो भुरगीं आमोरी तेर्साक येवं दिना जावं दी हांव तांचे खातीर मागतलो म्हाका पळोवन म्हज्या भुरग्यांनी शिका जाय भावार्थाची साल म्हण हांव जाणा जालो आनी अकरी तो म्हणटा म्हजे कश्ट म्हज्या बऱ्याक पडले ताचे वरवीं सर्वेस्परा तुजे कायदे हांव शिकोवंक पावलो आनी एकलो भाव परगांवांतल्यान कुवेट आसलो गांवाक आयला तोय हांगासर केदाळे रेतीर येता तो म्हणटा फादर म्हज्या जिवितांत कश्ट आयले कसले कश्ट आयले ताजी बायल भुरगीं ताचे तोंड मेकळीं जालीं आनी तो म्हणटा कारण प्रमोग जावन आसा तो ताच्या इश्टां सांगता भोंवतलो पार्ट्यो करतलो सोरोप येतालो आनी ताका तेंच प्रमोग जावन आसलें बायलेनी कितलें ताका समजयल्यार आयकलो ना गांवाक आयल्यार थंय बायल्या गांवांत चड सोरोप येवंक जायना देखून केवल सैऱ्यांक कुटुंबादारांक इश्टा मंत्रांक आपोवचें या तांच्या घरा वेचें आनी सोरोप येवचें बायले भुरग्यांक तें जायनातलें बायल भुरगीं म्हणटालीं खंय आमी एका पुण्यक्षेत्राक या खंय रेतेरीक या खंय मागणें करूंक या ह्या मोगाच्या मनशां प्रायवंतां मेळोंक या म्हळ्यार तें आयकनातलो काका केवल गम्माता करची मजा मारचीच ताच्या जिविताची ध्येय जावन आसता भुरगीं वाडलीं भुरगीं एक वय ग्रॅज्युएशन जायचें जाल्यार आवय आनी भुरगीं सांगाता मेळ्ळीं भुरगीं परगांवा गेलीं एकलो इंग्लंडाक आनी एकलो कॅनडाक आनी बायली ताचे तोंड पयस केली आनी कितले प्रयत्न केल्यार तांणी फोन सयत उखली ना आतां हो रडता आनी कंगाल जाल्लो तो दैवीक रेत्री मंदिराक आयलो आनी हांगासर देवान ताका बुजयलें आनी बुजयल्या उपरांत हांगासर ताणें पयत पुस्तक वाचून सुरू केलो सगळे वायट सवय ताणें सोडले देवाच्या हाजरपणांत वेळ करसून सुरू केलें सदां मिसांव वचून सुरू केलें ताणें ताच्या घरा गेल्या उपरांत वेळ मेळटा आसतना दैवीक रेत्री मंदिरा रेतीर घेवन सुरू केलें आनी तो म्हणटा म्हजे कश्ट म्हज्या बऱ्याक आयले फादर हाचे वयलीं सर्वेस्पर देवाचे कायदे आनी देवाचो संदेश पवित्र पुस्तकाचो उजवाड हांव म्हज्या जिवितांत जोडूंक पावलो नाजाल्यार म्हज्या पातकांतच हांव मरता आसलो घोटां म्हजी बायल भुरगीं खंडीत जावन ती फाटीं येतली म्हज्या बायले भुरग्यां कडेन हांव बोगसाणें मागतां आनी हांव तांचे लागीं राजी जाता खंडीत जावन आज नाजाल्यार फाल्यां ती येतली म्हजो देव तांकां फाटीं हाडटलो हांवूय ताच्या मुखार खालतो जावन आनी मुखार बरें कुटुंबा जिवीत हांव जियेतां पळया म्हाका आमच्या जिवितांत कश्ट येतात कित्याक कश्ट येतात म्हाका आमच्या जिवितांत कश्ट येता तर 3 कारणां खातीर ते प्रमुख जावन येतात 3 कारणां कितें जावन आसा पयलें मोगाचें देवाचो मोग जाणा जावं दुसरें जावन आसा देवा थंय एक जावं तिसरें जावन आसा जायते आत्मे बचाव करूंक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 3 संगती उडाव सोरा देवाच्या मोगाक देवाचो मोग जाणा जावं आनी दुसरें देवाचो एक जावं आनी देवा तिसरें जायते आत्मे बचाव जावं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें कशें ह्या दिसांनी
एक बरी खबर म्हाका मेळ्ळी. एक खाजरी जोडें म्हाका म्हणटा, फादर आमकां एक बरी खबर आसा. हांव फोनार जाणा जालो, कित्याक ती आयल्यान हांगासर तरीक जायते कश्ट आसले. तांकां खाजरी जिवितांत 12 वर्सां भुरगीं जावन आतां, 1-2 वर्सां न्ही, 12 वर्सां. आनी ती म्हणटात तांणी चिंतलें खाजो जावच्या पयलें सयत ती माया मोगान आसली आनी देव ना म्हणल्या बरी जियेतली. काजो जाल्या उपरांत ती तांकां शिकप आसलें, पयशे आसले आनी बरे पयशे येवची वांटो आसले, दिसपडतो ग्रास जोडचे. देखून तांकां पयत पुस्तक वाचचें, मिसाक वयचें, मागणें करचें हें कांयच पडोन वचोना. केवल एक नांव वापरतें, सकाळां सांगता वर्सोच्या खातीर आयतारा मिसा वयतलीं, या कोणाच्या मरणागी कोणाच्या काजाराच्या कार्याक म्हणून मात वयतलीं, ना जाल्यार मीस मागणें रजार नातलें. आनी तांणी भुरग्यांक घालें तें फाटीं गेलें. आनी जेन्ना एक काजर जावन 5 वर्सां उपरांत भुरग्यां जायचें म्हण तांणी प्रयत्न केले. लगभग 5 वर्सां ताका भुरग्यांचें देणें जालें ना. आनी 5 वर्सां उपरांत तांकां कळ्ळें देवाच्या आशिर्वादा शिवाय भुरगें जायना. देखून जायते मागोवन सुरू केलें, जायत्या पुण्य क्षेत्रांक ती गेली आनी एकरेक दैवीक रेत्री मंदिराक पावली. कित्याक हांगासर डिवायन कॉल आसा, दैवीक उलो आसा, देवाचें आपोणें आसा. हांगासर आयलीं आनी हांगासर रेतेर करता आसतना देवाचें उतर तांकां अजाप करूंक पावलें, विजमीत करूंक पावलें. तांणी चिंतूंकूच ना ह्या पळयत पुस्तकांत इतलीं मोलादीक उतरां आसा, सासणीक जिविताचीं उतरां आसा, सुटका सोडवणेचीं उतरां आसात, अजापां वेजमितां करचीं उतरां आसात. जें कितें असाध्य ह्या संवसारांत म्हण फक्त तें साध्य करचेंच आसलें, देवाची सकत आसा म्हणून तीं जाणां जालीं. पवित्र पुस्तक वाचून सुरू केलो आनी ती म्हणटात देवान तांचेर आशिर्वाद घालो. परतून परतून ती रेत्री गायलीं. उपरांत ती म्हणूंक लागलीं, देवा आमकां भुरगें दिना जाल्यार व्हडणी, पयलीं आमचें आत्मे बचाव कर, आमकां तुजें तें एक कर, तुजो मोग आमी जाणा जायशें कर आनी तुज्या आशिर्वादा खाला आमी जियेता. 2 वर्सां ती मागण्यांत ध्यानांत रावता आसतना देवान अजापांनी म्हणल्या बरी, जें कितें डाक्टरान म्हणलें आनी भुरगीं जावंक कश्ट म्हणटा आसतना देवान असाध्य आसलें साध्य केलें आनी तांणी म्हाका बरी खबर दिली. फादर हांगासर आयल्या उपरांत देवान आमचें मागणें आयकलें. थंयसर तुमी उलोवपान सांगलें एकलें वेगळीच गर्भेस्त जातलें आनी ताका जायते वर्सां भुरगीं जावनात, पूण आतां जवळी जातलीं. त्याच प्रमाणें आमकां जवळी भुरगीं जाल्यान भोव अपुरबायेचीं. देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिता. बेगीनच येवन दैवीक रेत्री मंदिरांत आमी साक्षी दितले. हांव प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी ते म्हणटा आमच्या जिवितांत हे कश्ट आयल्या वरी देवाचो मोग आमी जाणा जाल्या. देव आमचो कितलो मोग करता. आमकां नितळ करच्या खातीर, आमी पयत करच्या खातीर, नाल्यार आमी केवल संवसारांत लौकीक सूख, लौकीक आस्तबदीक, लौकीक संवसाराचेच वय मजा सोदून आमी वताले आसले हांव. तातूंच जिवन आमी मरते आसले हांव. आमकां देवाचो मोग अनुभव जालो. मात न्ही सोमयात एक कोटोंक आमकां एक अवकाश मेळ्ळो. जेजूच्या कुर्साच्या कश्टांत आमी भागीदार जाता आमच्या कश्टांद्वारे. आनी तिसरें तिनस म्हणटात वय ह्या द्वारे आमी बरी जाल्या. मात न्ही आमचें सगळें कुटुंब दैवीक रेत्री मंदिराक आयलें. थंयसर एक बरें खुमसार जावंक आमकां अवकाश मेळ्ळो. आमच्या कुटुंबाच्या सान्या पैकी थोडीं जाणां वय सोऱ्याक वळख जाल्ली, वायट सवयांक वळख जाल्ली, बोंब्या पुजा, मुर्ती पुजा आसली, पितेसपणाक वळख जाल्ली, तांकां स्वताचो उगडास उजवाड मेळ्ळो. आतां आमचें सगळें कुटुंब वय भक्तिवंत कुटुंब जालां. आमचें आत्मे बचाव जाल्यात आनी आमी जाणा जाल्या आमी कितलें आमी मागता तितलें जायते आत्मे बचाव जातले. न्ही आमच्या भुरग्यांचे भुरगे 1000 पिळगे पर्यंत आत्मे बचाव जातले आमच्या मागण्या द्वारे म्हण आमी जाणा जाल्या. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू आमच्या कश्टांत मोगाचें आमी संतोश पावसे. सांत पावल आमकां म्हणटा कोलोसेकारां बरयल्या पत्रांत 1 वसरांत 20 आनी 4 वडीर, तुमचे पासत कस सोसूं म्हाका आतांय संतोश भोगता. क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितें उणें आसा तें ताच्या कुडी म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हज्या कुडीन हांव भरती करता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, तुमचे पासत कश्ट सोसूंक म्हाका आतांय संतोष भोगता. क्रिस्ताच्या कश्टांनी कितें उणें आसा तें ताच्या कुडी म्हणजे पवित्र सभे खातीर म्हज्या कुडींत हांव भरती करता. मोगाच्यान तुमच्या जिवितांत कितें तातोर आसा, पिडाशिडा आसा, कश्ट आसात, अनवर आसा, बोपय सक्रामेंताचे दिश्ट करा. म्हज्या उपरांत मोगाच्यान तुमी म्हणा, सोमिया जेजू तुजे पासत आनी म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणा पासत, म्हज्या आत्म्याच्या साल्वासा पासत आनी सबार जाणांच्या आत्म्याच्या साल्वासा पासत कस सोसूंक म्हाका संतोश भोगता. क्रिस्ताच्या कश्टांनी सोमिया जेजूच्या कश्टांनी जे कितें उणें आसा तें म्हज्या कुडींत हांव भरती करूंक आशेता.
भरती करूंक आशेता म्हज्या कश्टांक म्हज्या कश्टांक हांवें पाठ करूं नजो पाठ करूंक नजो म्हज्या कश्टांक म्हज्या कश्टांक हांवें लजोंक नजो हांवें लजोंक नजो म्हज्या कश्टांत म्हज्या कश्टांत हांवें निराश जावं नजो हांवें निराश जावं त्या नजो कश्टांद्वारे त्या कश्टांद्वारे हांवें तुका लागीं सर हांवें तुका लागीं सरस तुका महिमा दी तुका महिमा दिसय आनी ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत व्हडा संतोशान व्हडा संतोशान म्हजे कश्ट सोसून तुजे कश्ट सोसून सर्गार सर्गार मान आनी कीर्त मान आनी कीर्त मान आनी आनी तुजें भोवमान आनी तुजे भयमान आनी तुवें दिवचो प्रतिफळ तुवें दिवचो प्रतिफळ आमी जोडीशें कर आमी जोडीशें कर. हालेलुया हालेलुया. होसाना होसाना. हालेलुया हालेलुया. तुज्या कश्टांत देव आज परती अजापां विजमिता करूंक आशेता तर हें गीत बरें करून आयक जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका चलयां फुडें जेजू आसा आमचें सवें विस्वास दर्या ताचे कडेन संसार हो सरा पर्यंत आसा तो आमचें सवें E68 ऑन पेज नंबर 147 जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका चलयां फुडें जेसू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडेन संसार हो सरा पर्यंत आसा तो आमचे सवें जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका चलयां फुडें जेसू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडेन सांबळ दर्यो तो येंदी ती वडलारा सांबळ दर्यो तो येंदी ती वडलारा जिणये तारू के दिस बुडचे ना जेजू आसा आमचे सवें सलवल्ले जिवीत साव कष्टांची वाटती साव सलवल्ले जिवीत साव कष्टांची वाढती जाव दुखतले तुका जैत मेळतले जेसूचेर विश्वास दवर पिडे शिडेंत आमी पडल्याव जाल्यार मरणाच्या सावळेन जियेव तरी पिडे शिडेन आमी पडल्याव जाल्यार मरणाच्या सावळेन जियेव तरी मरणाचेर जैत म्हज्या जेसून वेला तो सामका राखून वता मरणाचेर जैत म्हज्या जेसून वेला तो सामका राखून वता जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका चलयां फुडें जेसू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडेन विश्वास मोगाचें आमी दवरया सोमया जेजूचेर ताणें सामका म्हळां तुवें कळवळचें न्ही तुवें धंडळचेंय न्ही विश्वास दवर सर्गीच्या बापाचेर आनी
समयाची सुचेर तर मोगाच्यान विविध त्या सांगा बसत आमी भक्तीपणान मागया. आज आमच्यामध्ये जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता आनी तुमकां व्हेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतल्यांक तुमकां हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी आमी म्हणटा. कसलोय संभ्रम करनासात, जुबल्यो करनासात, कुंभाराचे पयल्या कुंभाराचे संभ्रम करनासात, या क्रिसमस संभ्रम करनासात, या घराचें उक्तावण करनासात, रोसाचें कार्य या काजाराचें कार्य आसा, या खराराचें कार्य आसा, तुमकां समेस्तांक आमी बरें मागता. जन्म दिवस आचरता जेनिका जेन डिसोजा आयर्लंड, क्रिस्ट डिसोजा पेर्मानोरू. 15th वेडिंग एनिवर्सरी नेल्सन शारन डिकुन्ना आनी मेरी अनिता डिकुन्ना. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां आनी विजमितां दैवीक लोरेत्र मंदिराद्वारे अनुभव केली. मेरी लोबो पुत्तूर, सा लॉरेसाच्या मानाक लॉय डिसोजा बेंदूर. गिफ्ट ऑफ ट्विन्स जवळीं भुरगीं फोव केल्ल्या पासून 11 वर्सांच्या काजारा उपरांत एक कुटुंब बंटवाळ तावन. तशेंच सिल्वन आनी विवेट मँगलोर जायतीं आशिर्वादां बेसांवां देवान फोव केल्ल्या पासून अनिता अनिल डिसोजा. सांत आंतोनीच्या मानाक नेल्सन शारन डिकुन्ना आनी कुटुंब कुलशेकर. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासून कॅन्सर पिडा गुण केल्ल्या पासून प्रॉस्ट्रेट चे समस्या आसले तांतले देवान निवारलेल्या पासून PCOD समस्ये तशेंच गर्भस्रावाचे समस्या आसले, फायब्रॉइड्स जाल्ले गर्भांत तांतले देवान निवारल्या पासून फेलोपियन ट्यूब ब्लॉक जाल्लो तरी देवान तो उक्त करून भुरग्यांचे देणे वेळार जिवितांत लाभल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बरी सैरीक जाल्ल्या पासून जाग्यार आशिर्वादीत केल्या उपरांत जाग्यार आसली वायटाची खोटेपणाची सकत सगळी पयसरून थंयसर फावंडेशन घालून बुन्याद घालून घराचें काम आतां चलोन आसा देखून वय देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तें काम सबार वर्सां तावन पाटीम पडलेलें. एक जागो काणयो असलो पूण थंयसर वायटाची सकत आसली. ती वायटाची सकत दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या वय बेंजार केल्लें मीठ घालून आनी थंयसर आगमें शेणावन थंयसर मागल्या उपरांत आतां त्या जाग्यार परती आशिर्वादां पडल्यांत थंयसर बरें बेडें जावन आसा आनी तांचें येवजिल्लें येवजण पुरा पंथा पावन आसा. उदकाच्या बांयती बरें उदक मेळ्ळेल्या पासून ती देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासून परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासून परगांवांत आनी थंयसर काम नातलें 12 वर्सां काम मेळ्ळेल्या पासून सुरक्षीत वचून पैन करून ते जॉर्जियान पावोन थंयसर वय ते मेडिकल शिकप शिकोवंक देवान फोव केल्ल्या पासून आनी कुटुंबांत माया मोगा आयिल्ल्या पासून पूत आड वाट्यान गेल्लो दैवीक लोरेत्र मंदिराच्या आराधना आनी मिसाचें बलिदान पळयल्या उपरांत ताजी वायट संवय सोडून शिकपांत ताजें मन केंद्रीकृत करून सुरू केल्ल्या पासून वय कोणाचे वायट सालींत सांपडलेले तरणाटे चली परतून कुटुंबाचें आयकून फाटीं येवन आतां बरी सैरीक सोदून काजर जावंक वपल्ल्या पासून कुटुंबांत शांती समाधान आयिल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समयान जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका समयान जेजू. वचन विविध त्या सांग पासून आमी मागया. आपल्या त्या सांग पासून म्हाका उलो दिला. सुनीता रिचर्ड फेर्नांडीस आनी कुटुंब शिरवां स्टडीसांत आपल्या शिकपांत देवाची आशिर्वादां मागता. जेम्स जेडन जोशुआ आनी कॅरोलिन आल्मेडा मुंबय तावन बरी भलायकी लाभच्या पासून पीटर आनी मेरी डिसोजा सास्तान आपल्या दुयेक सुरक्षीत वचून जर्मनी पावच्या पासून आपल्या रजे उपरांत मागणें करूंक विनंती करता. वलेरियन डिसेल्वा आनी कुटुंब मिरा रोड सर्जरी आसा गर्भाची ती बऱ्या तरान जावच्या पासून फाटीच्या कण्याची एक सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर प्रॉस्टेट ग्लँडाची सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर तशेंच तंप्रकाटाची सर्जरी आसा आनी तशेंच एकल्याक मुताची समस्या आसा सर्जरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर म्हाका उलो दिला. कॅन्सर पिडा गुण जावच्या पासून मरणांतीक पिड्यांत देवान निवारच्या पासून प्रॉस्टेट ग्लँडाच्या समस्ये निवारच्या पासून वय घराचें काम अर्द्यार उरलां तें पंथाक पावच्या पासून लोन बँकांतून वेळार मेळच्या खातीर जागो विकून आसा वेळार तो जागो विकून वेच्या पासून भुरग्यांचे देणे ना 12 वर्सां जावन प्रयत्न केला देखून भुरग्यांचे देणे वेळार पावच्या पासून जायती सैरीक जावच्या पासून आनी तशेंच काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासून वय घोवा बायलां मदें असलो मन आसता पयसरून तांणी माया मोगान जिवच्या खातीर जायते ताणें वायट सवयांक वळख जाल्यात. पयशांनी खेळचें, ऑनलायन पयशे होगडावचे, तशेंच बेबदेपण, ड्रग्स आनी घोवा बायलां मदें जगणें झुजू ह्या सर वायट सवयांतले माट मंत्रां आनी पितीसपणाच्या वायट सवयांतले देवान निवारचे पासून आनी परगांत वचून थंयसर काम करूंक साध्य जावच्या पासून विजा मेळच्या पासून मागोवंक उलो दिला. आमी मोगाच्यान काळजांत तावन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या समेस्त आमच्या मालगाण्या पासून मागया. देवादीन आयरीन रोड्रिगस कच्छ गुजरात पुलकंतल्यात्म्या उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट 8th डेथ एनिवर्सरी जुडित मस्करेनस मल्लिकटे
देवादीन लॉरेन्स पिंटो कारकळा पेडसी कार्डोजा कुर्ला मुंबई पुलकंतल्यात्म्या सवडास करता आम्ब्रोज प्रिया कारवालो नारावी सासनाचो विषय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाशांचेर फांगोदी समाधानेंत विषय घेवन दीत आमेन. सरलेल्या समेस्त भावार्थांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेंत विषय घेवन दी आमेन. आतां आमी दिंबेर पडया बोपोय सक्रामेंतचे आशिर्वाद जोडूंक आमी तयार जावया. विशेश तरान आमी मागया आज सनवाराचे रेतीर आसा आनी हांगासर ब्रदर अँटनी राजी तशेंच ब्रदर सिजू हांगासर येतले. वय जायते जाणांनी ह्या रेतीर द्वारेन बरेपण जोडचे खातीर मागया. फाल्यां सांजेर जावन ब्रदर अमृत राज आनी ताचे सांगाती बेंगळूर तावन येवन सोमारा मंगळारा 2 दिसांची रेतीर ते चलयतले. वय ती रेतीरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर 13 आनी 14 तारीखेर आनी उपरांत मोगाचें ह्या म्हयन्यांत ब्रदर टी.के. जॉर्जाचो उगडास आसतलो 17 तारीखेर आनी 18 तारीखेर 17th आनी 18th वय शुक्रारा आनी शनवारा ती रेतेरी बऱ्या तरान जावच्या खातीर आनी सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाचें फेस्त दाबाजीक तरान 18 तारखेर जावचें आसा. चड आनी चड लोकांनी येवन सांत आर्नॉल्ड जॉन्सनाच्या जिवितांत हांवन वय प्रेरण जोड घेवंक तशेंच ताच्या विनवणे वरवीं वर्त्या तरान अजापां वेचमितां बरी भलायकी सुटका सोडवण आनी जिवीत असो उजवाड जोड घेवच्या खातीर आमी भक्तीपणी देवाचें आशिर्वाद जोड घेवया. जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नकासल्या फुडें जेसू आसा आमचे सवे विश्वास दर्यान ताचे कडे संसार हो सरा पर्यांत आसा तो आमचे सवे. ये 52 पेज 40. संतोषान व्हड उल्हासान सम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजान धन्या तुका भेटयता पवित्र स्नानांत आमकां नवें रचन केलाय पवित्र सभेंत आमकां नवें मिसाव दिला तुज्या उपकारांक करगांव पाटयता तुजी दया आमचेर देवो म्हूण मागता उतराय कोंकत रेखता जेवणांत तुज्या आमी भाग घेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोफे आसो तुमच्या सवे आसो. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचें नांव आयच्या वांजेलांत जुवांव भोवतीस आपल्या जिविताचो उद्देश तो सांगता. सम्या जेजून म्हज्या जिवितांत वाडत वचा जाय आनी हांवें म्हज्या जिवितांत ल्हान ल्हान जाय इतली अपुरबायची उतरां. सम्या जेजून म्हज्या जिवितांत वाडत वचा जाय. कशें सम्या जेजून वाडत वचें तो थंयसर आनी एक अपुरबायची संगत सांगता. होय होरेताचे इश्ट होरेता थंय संतोश पावतात. होय मोगाचें न्हू आमी काजाराच्या कार्यांनी पळयलां. जर तर व्हंकल न्हवरो येती तर व्हंकलेच्यो धेडयो आनी तशेंच त्या न्हवऱ्याचे धेडे संतोश पावतात. जुवां भोवतीस म्हणटा हांव होरेतास हो धेडो हांव त्या होरेतास इश्ट हांव त्या व्हंकलेची इश्टीन ते परी हांव म्हळ्यार सम्या जेजूच्या हाजरपणान संतोश पावचें. देत नामोगाचें न्हू देव आमच्या हर एका गरजांनी हर एका तेसावांनी हर एका मागण्यांनी आमकां जें कितें जाय तें सगळें दिता म्हणलो बरोसो आमकां आसा म्हणून जुवांव आयच्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता. तर मोगाचें न्हू ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार हीच कृपा आमी मागया. जुवांव भोवतीस बरी सम्यान आमचें तें वाडत वाडत वचा जाय. म्हणजे
सोम्याचे मोगाचे इश्ट ताचे धेडे ताचे धेडयो आमी जायचे ताचे थंय संतोष पावचे देवाच्या खुशे प्रमाणे आमी जियेजे तेन्ना सर आमच्या गरजांनी देव आमकां पावतलो आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमचे आमी केल्ले सगळे सुखी आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी देवा कडचें बक्षणें मागया सोम्या जेजू तूं पातक्यां कापोंक आयलोय हांव पातकी म्हण वळखून घेता म्हजी काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर सोम्या जेजू तुजें भोव मोलादीक रगत तुवें म्हज्या खातीर वारयलें तुजो भोव मोलादीक जीव त्या कुर्सार तुवें समर्पण दिलोय तुजो आत्म देवा बापाक तुवें भेटोवन दिलोय तर तुज्या कुर्सातय म्हाका म्हज्या पातकांचें बक्षणें आसा क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या जेजू म्हज्या खातीर तूं पुनर्जिवन जालोय आनी थंयसर म्हज्या खातीर तो सर्ग उक्त केलोय बापाच्या उजव्याक बसोवन म्हज्या खातीर तूं विनंती करनासाय वय म्हज्या पातकाच्या त्या वंदोवण्यांनी वडण्यांनी ताळण्यांनी तुजो आधार हांव मागतां सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर सर पदवीदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन प्रार्थुया सर पदवेदारा सासणाच्या देवा तुज्या एकल्याच पुता वरवीं आमकां तुवें तुज्या मानाक नवी रचना केली आनी आमच्या मनशा सैब तुजें थंय एकवटलें तुज्या कृपेन आमकां अधीक आनी अधीक सोम्या जेजू सारकीं कर आनी ताच्या एकवटांत सासणाचें जिवीत सोडूंक फावो कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना आमेन सांजू आमच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप मगाच्या न्हू आमी पत्तीनेन देवाक लागीं सरोंक कारण इतलेंच देवाचे कुशेक ताळ पडटा ते कितेंय आमी ताचे लागीं मागूं जाल्यार तो आमकां आयकता आनी आमी मागलेलें कितेंय तो आयकता म्हूण आमी जाणा जाल्यार येदोळ ताचे लागीं आमी मागलेलें आमकां मेळटलें म्हूण खचीत जाता कोणूय आपलो भाव पाताक करता तें पळोवंक कोणी आपलो भाव पाताक करता तें पळयत जाल्यार आनी ते पाताक मारेकार न्हय जाल्यार ताचे पाताक तो मागूं तवळ तसल्या पातकाक देव जिवीत दितलो मारेकार न्हय तसल्या पाताक करतल्या विशयांत हें हांव सांगतां मारेकार पाताक म्हणल्यार आसा आनी असल्या पाताक करतल्या खातीर तुमी मागूंक जाय म्हूण हांव सांगिना हर एक वायट करणी पाताक पूण मारेकार न्हय तसल्या पाताकय आसा देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हूण आमी जाणाव कित्याक देवाचो एकलोच जनीत पूत ताका राखता देवसार ताका हात सयत लायना सगळो संवसार सैतानाचे पदवेकाल आसा तरी आमी देवाचे म्हूण आमी जाणाव देवाच्या पुतान संवसारी येवन खऱ्या देवाक वळखून घेवंक आमकां गिन्यान दिलां म्हूण आमी जाणाव आमी खऱ्या देवा सवय आसाव कित्याक देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ता सवय आमी आसाव होच खरो देव होच सस्नीक जिवीत भुरग्यानो कुरड्या देवातावन पयस रावा देवाचें उतर देवाचें वडुपकार श्लोक आपल्या लोकांतय समी संतोष पावता आपल्या लोकांतय समी संतोष पावता सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया भक्तांचे सभेन ताची होगळीक गासया इस्राയേल आपल्या रचनारतय उल्हासूं सियोनांत आसलेली आपल्या राजातय संतोषूं आपल्या लोकांतय समी संतोष पावता नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं वियोल विण्यार संगीत करूं सर्वेस्पर आपल्या लोकांतय संतोष पावता दुबल्या तकट्याचे तो तारण करता आपल्या लोकांतय समी संतोष पावता भक्त आपणाक लाभलेल्या जैता पासत संतोष पावू मांद्रेर न्हिदून आसतनाय उल्हासाचे उद्गार तो सोडूं आपल्या देवाची वाखाणणी तांच्या जिबेर आसूं ताच्या सर भक्तांक हिस्स जावं महिमा आनी वडवीक आपल्या लोकांतय समी संतोष पावता
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. लोकांची लोकांन देखलो एक वड उजवाड मरणाची सावळी पडलेल्या गावांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. सांजुवां प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आनी ताचे शिस जुदेया प्रांत्यांत आयले. थंय तो तांचे सांगाता थोडो काळ रावन स्नान दितलो. सालीम गांवाच्या लागसार एन्नोनांत जायतें उदक आसलेल्यान जुवांवी एन्नोनांत स्नान दितलो. लोक थंयसर येवन स्नान घेतलो. जुवांक बंदेन घालचे फुडें घडिल्ली संगत ही. जुवांच्या थोड्या शिसां आनी एक जुदेवा मदें तर्क उठलें. ते जुवांव सरशी येवन म्हणाले, मेस्त्री, योर्दान न्हंय पलतडी तुज्या सांगाता आसलो पळय, ताचे विशयान तुवें साक्ष दिल्ली. आतां तोच स्नान दिता आनी सक्कडी ताचे सरशी वेतात. जुवांवन तांकां जाप दिली, देवान दिल्ले खरीत कोणायकी कितेंच मेळना. हांव क्रिस्त न्हय, पूण ताचे फुडल्यान धाडलोलो म्हण हांवें तुमकां सांगल्याक तुमीच साक्ष. जाची होकाल तो होरेत, पूण सरशीन आसा तो धेडो होरेत असो ताळो आयकून वर्तो संतोश भोगता. असलो भरपूर संतोश आतां म्हजो. तो वाडत वाडत वचा जाय आनी हांवें ल्हान ल्हान जायत येजय. देवाचे उथर वखणी तुका क्रिस्ता. ताणें वाडत वाडत वचा जाय. ही मस्ट इन्क्रीज अँड आय मस्ट डिक्रीज. म्हणजे मोगाचें न्हू, म्हजें तें तुजें तें दोन सैम आसात. एक संवसारी लौकीक सैम आनी एक दैवीक सैम. आनी तें दैवीक सैम आमी जाणा जायचे म्हणून देवाची येवजण, देवाची मांडावळ दैवीक उलो रेतीर मंदिर अस्तित्वाक आयलां. आमी हांगासर रेतेर करता आसतना देवाचें उतर बरें करून सोडोवन तें विवर्सीत आसतना आनी तें आयकून तेजें ध्यान करता आसतना आमचे भितर आसचें तें दैवीक सैम, ज्या सैंभान देवान म्हाका तुका ताच्या सुरपायसो ताच्या सारकेसो जावन रचलां, तें उकडापें जाता. आनी तें सैंब म्हजें तें तुजें तें वाडा जाय, चड आनी चड वाडत वाडत वचा जाय. आनी आमच्या संवसारी सैंभाक, संवसारी आकर्शणांक, वदवण्यांक, वडण्यांक, ताळण्यांक आमी ल्हान ल्हान जाय. आनी अशें सोमी जेजू म्हजें तें तुजें तें वाडत वाडत वचा जाय. कित्याक सोमी जेजूच देव जावन आसा, देवाचो पूत ह्या संवसाराक आयलो. ताच्या दैवीक शब्दां थंय आमकां चड आनी चड ताच्या दैवीक सैमान तो वांटेली करता. आनी अशें आमकां सत उगडापें जाल्ल्या वेळार सोम्या जेजूच्या हजारपणांत आमी संतोश पावता. जशें आयच्या वांजेलांत जुवांव बौतिस्त म्हणटा, जॉन द बॅप्टिस्ट, फाल्यां जेजूच्याच पवित्र स्नानाची बाप्तिस्माची परब आसा. जेजून बाप्तिस्म घेतलो, जेजून पवित्र स्नान घेतलें, कित्याक देवा बापान दिल्लें मिसांव ताणें जारी करचे खातीर. आनी आमी सोम्या जेजू थंय पवित्र स्नान घेवचें म्हळ्यार ताचें थंय संतोश पावचें. जशें एक देडो, एक इश्ट होरेत असो, न्हवऱ्याचो संतोश पावता, होरेत आयलो आनी होरेता सांगता उबें रावंक आसा म्हाका, होरेता सांगता सगळ्यांनी वचोंक आसा मानाच्या जाग्यार सव्यार म्हूण संतोश पावता. तशें सोम्या जेजू थंय आमी संतोश पावचे, सोम्या जेजूक आमी लागीं सरचे. कित्याक सोम्या जेजू थंय आमी देवा बापाचें मिसांव आमी जारी करता. मात न्ही, सोम्या जेजू सांगता बापा थंय आमी एकवटता आनी बापा सांगता सोम्या जेजूच्या एकवटान सासणाक आमी राजवडकी चलयतले. हांव देखून जुवांव बौतिस्त म्हणटा, हांव होरेत असो, दडो कसो सोम्या जेजू थंय संबंद दवरना आसा. तेन्ना मोगाचें न्हू, आयच्या पयल्या वाचपांत जुवांवच्या त्या पयल्या पत्रांत आमी वाचल्या बरी
वय देवा बापाची खुशी जाणा जावन त्या प्रमाणे आमी मागिल्ल्या वेळार आमी मागिल्लें सगळें आमी जण घेतल्या. तर मोगाचे न्हू व्हडा भक्तीपणान ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. उंडे आनी वायन सगळें आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया. उंड आनी वायन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जाता आसतना खरेंच आमचें तें जेजू वाडत वाडत वचून दी. C42 page 113. काणी कामची सोम्या तुका आसमर्पिता जिणये रूपकार जावन धन्या तुका आमकांच भेटोवन दिता आमकांच भेटोवन दिता. उंडो आनी हो वायन तुवें समकां दिल्लो आतां बटां सरोवन मनशा वावरान केल्लो क्रिस्ता कुडीन तो वेगीच बदलतलो जीन ही आमची पवित्र करतलो जीन ही आमची पवित्र करतलो. भावा भयणीनो, देव आमचे जिवीतच नवें करतलो. तर आमी हे आमचे मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या सवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेहमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, खरी भक्ती आनी शांतीतून आमच्या काळजांनी उपजयताय देखून ह्या यज्ञा वरवीं तुका महिमेवोन देवा फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन विस्वासीपणान एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमच्याय सवें आसो. आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें जेजू वरवीं तुज्या सोडवणेचें सासणीक योजन उक्तें केलें आनी तो सगळ्या परजांचो उसवाड म्हूण दाखोवन दिलें. अनंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिश्टी पडलो. ताचें आमारपण परजळ्ळें आनी ताणें आमचें सैभ नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां संगती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तो सगांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. बापा, तूं भोव व्हरतो आनी सगळ्यो तुज्यो करण्यो जाणवायच्यो आनी प्रिती मोगाच्यो म्हूण आमी वाखणता. ह्या फुडां आमी आमचे खातीर न्हय पूण आमच्या पासत मरण पुनर्जिवन जालेल्या आपणा खातीर आमी जेवच्या खातीर तुज्या पुतान बापा तुजे थावन पवित्र आत्म्याक धाडलो. देखून बापा, सासणीक हाराराची खुणा करून जेजून दवरला तो वत्तो संस्कार आमी आतां संभ्रमच्याक
तोच तुजो पवित्र आत्मो ही देणी पवित्र करूं म्हण आनी अशें ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावची कर म्हण आमी परतां. संवसारांत आसलेल्या आपणाचो ताणें सदांच मोग केलो, पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परी जेवण दतस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थसो घुट परगटुया. सम्या जेसू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही पगडता. तुझ्या येण्याक सम्या जेजू आम्ही अत्रेकता. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी समरमता. जेजू मेलो, मेल्ल्या मदें देवलो, पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाता सडला म्हणून आमी परगटता. तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सोडवण दिता. तें बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा सांचे खातीर ही पेडवणी आमी करता, त्या समेस्तांची तूं काकूत कर. भोव करून तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाची, पिटर आमच्या गोळी बापाची आनी सगळ्या मणयाऱ्यांची, तशेंच ही भेटवणी करतल्या आम्हा समेस्तांची तुज्या परजेची तूं काकूत कर. क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची तूं दया कर. जांचो भावार तूं एकलोच वळखताय त्या सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखाच्या राजान घे. दयाळ बापा हांव कार मरिये देवाचे माये सांगता, भगवंत जुजे तिच्या इस्कळवंत पती सांगता, तुज्या धर्मता आनी भक्तां बराबर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुसेफ फर्नांड मेडसन, येसुडीच्या मारतेर सांत भक्तां सांगता, आमकां तुज्या भुरग्यां सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुज्या रचने बराबर आमी तुका वाखाणूंक फावो. त्या क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं ताजे उद्देशीं सगळे बरे वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवा बापाचें राज्य आमच्या मदें येजय. आमी एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर कसलेय कस सोंग थंय तयार थंयची देखून भक्तीपणी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा स्वर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन स्वर पातकांतलें सुठय आनी स्वर आकांतांतलें वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. तुमच्या सगळ्या माया मोगाचो गुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां.
Peace be with you. Shalom. देवाचे शळीय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळीय संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शळीय संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त सासणीक जिवीत आमकां दिवच्या खातीर ताची खूड ताणें मोडली, ताच्या रगताने वारोवन वरते कस ताणें सोंसले. ह्या ताच्या दैवीक जेवणाक आपोवणे मेळिल्ली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना, पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत सासणाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. सम्या तुका सेवकात रेखता, येण्याक तुच्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव वाजता, जिवीत म्हजें समर्पिता. दाखय सम्या वाट जिविताची, बापा सशी आमकां व्हरून पावची. सासणीक जिवीत जोडून दिवची, जिवीत जोडून दिवची. सम्या तुका सेवकात रेखता, येण्याक तुच्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका हांव वाजता, जिवीत म्हजें समर्पिता. जिवीत म्हजें समर्पिता. मोगाळा जेजू, मोगाळा जेजू, तुंबो पोय सक्रमेंतांत तुंबो पोय सक्रमेंत खरस हजर आसाय. खरस हजर आसा म्हण हांव सत म्हणटा, म्हण हांव सत म्हणटा. म्हज्या काळजांत तूं ये, म्हज्या काळजांत तूं ये, म्हज्या काळजांत तूं राव. म्हज्या काळजांत तूं राव. तुवें वाडत वसा जय, तुवें वाडत तूं आसा जय, आनी हांवें ल्हान जाय जय. आनी हांवें ल्हान जाय जय. तूं जावन आसाय होरेत, तूं जावन आसाय होरेत. हांव तुजो देडो, हांव तुजो देडो, हांव तुजो इश्ट. हांव तुजो इश्ट. तुज्या हाजरपणांत, तुज्या हाजरपणांत संतोष पावोंक, संतोष पावोंक म्हाका तूं फावो कर. म्हाका तूं फावो कर. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, ओगलाब जेजू, ओगलाब जेजू, जय जय जेजू, जय जय जेजू. प्रार्थोया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या परचेक थरा थराचो आधार दिवन तूं तिका सांबाळताय आनी चलयताय. तुज्या कणवळे नातांच्या आनी फुडल्या वायटांक आमकां वखद मेळोवन दी. हे परी ह्या सर्त्या जिविताच्या देण्याचो गरजेचो आधार घेवन अदीक व्हडा विस्वासान सासणाची देणी जोडूंक आमकां फुडें वसाशी कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो, आनी स्वरूप द्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. मोगाचें नांव आज शनिवाराची रेतेर सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत रेतेर आसतली. आनी त्या रेतेर वेळार ब्रदर अँटनी राज आनी ब्रदर सिजू बेंगलोर तावन येवनी हांगासर कन्नडांत वय शिकोवण दितली. आनी दनपारां 3 वरां उपरांत ह्या जागी हांगासर तुमकां वैयक्तीक तरान मेळोवंक, वांजेरजार करूंक, वस्तू बेंजार करूंक, तुमचे कश्ट आयकूंक मोगाचें नांव हांगासर सदांच तयार आसात. अशें आयचे रेतेर बऱ्या तरान जावन दी. तुमी सगळीं येया, वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. F5 पेज 219. आमी एकठांय जावन बापा तुका सॅक्रिफीस भेटयलो. जेवणान तुज्या
दादोस जाल्या आता वेसो वेळ आयलो मागता बापा मी कृपा तुझी जियेमची माया मोगाची सवांग तुझे थंय आकाशुंची क्रिस्ताक साक्षावनची येवची मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कृष्णाच्या कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.